नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलात तुमच्या सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत. इश्टांनो, खुबश्यो घडामोडी सध्या घडपाक लागल्या. राज्यांत घडामोडी तशें कांय हे ना, कमतरता ना, त्यो घडत आसा. त्यो मागीर पॉलिटिकल फिल्डांत आसूं, त्यो सोशल फिल्डांत आसूं, त्यो बाकीच्या सगळ्या दैनंदीन जिवना कडेन संबंदीत आसूं, त्यो घडत आसा. कारापूर सरवणाचें आंदोलन 3 आठवडे ओलांडून फुडें गेलां. सो 3 सप्तकां जाल्या ह्या आंदोलनाक सुरू आसा. अजुनूय लोक थंय ठिय्या आंदोलन करून आसा, थंय बसल्या आनी दर दिसा कांय नव्यो घडामोडी थंय सुद्दां घडपाक लागल्या. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हाणें पयर आंदोलनकर्त्यांक आपोवन घेतिल्ले आनी तांकां सांगलें की तुमचे जर थंय कूळ किंवा मुणकार म्हणून जर तुमचे थंय कितें क्लेम आसा जाल्यार आपणाक सांगा म्हणून. जाल्यार खुबशे जाण थंय गेले आनी मुख्यमंत्र्या कडेन थंय चर्चाय जाली रविंद्र भवन सांखळी हांगा. आनी ते टायमार लोकांनी सांगलें की लागीं लागीं 74 काय 78 कितले तरी थंय कूळ आसा, थंय लागिल्ले आसा आनी जे कायदेशीर थंयचे जे क्लेमंट आसा. तेन्ना मुख्यमंत्र्यांनी थोडें अजाप दाखयलें अशें तांचें म्हणणें, की तांणी ज्या पत्रकारांक जी मुलाखती दिल्या तातूंतल्यान अशें तांचो एक इम्प्रेशन अशें जालां की मुख्यमंत्र्याक खबरच ना की थंय कूळय आसा म्हणून. जे कारापूर सरवणाची जमनीत लोढा प्रोजेक्ट येता थंय कूळ आसा हें मुख्यमंत्र्याक खबर नाशिल्ली आनी TCP मंत्र्यान तांकां तितल्या डिटेलान तें कांय सांगूं नाशिल्लें हें तांच्या म्हणण्या वयल्यान स्पश्ट जालां अशें ते लोक सांगता. की तांणी मागीर जेन्ना आंदोलनकर्ते जे आसा ताणें CMक सांगलें की आमी आसा थंय, आमी कायदेशीर थंय कूळ म्हणून लागल्या आनी ताका लागून आमचो थंय हक्क आसा. मुख्यमंत्र्यान ताका सांगलें की तुमचे जे कितें फायल आनी कितें जे पेपर वर्क आसा तें तुमी करा. तुमकां जें कितें तुमच्या हक्काचें कितें आसा तें आपूण मेळोवन दिवपा खातीर मुख्यमंत्री म्हणून यत्न करतलो. मुळात प्रश्न तांच्या हक्कांचो किंवा तांकां हक्क मेळोवन दिवपाचो हो प्रश्न नाच. मुळात जो प्रश्न निर्माण जाला सुरवातीच्यान तो आतां मेरेन, तो आमचो गांव त्या प्रोजेक्ट जाल्या उपरांत, तो प्रोजेक्ट जाल्या उपरांत आमचो गांव उरचो ना आनी आमी उरचे ना. ताका लागून हो प्रोजेक्ट आमकां नाका ही आंदोलनकर्त्यांची भुमिका आसा. विशेश म्हणजे तांकां आपली मागणी फुडें दवरपाक एक कारण आसा. तें कारण अशें की 39A अंडर ती जागा कन्वर्ट जाल्ली आसा आनी जर ती 39A अंडर कन्वर्ट जाल्या जाल्यार इनफ इज इनफ ह्या चळवळीचो जो एक बेजीक प्रिंसिपल आसा की गोंय सांबाळप, गोंयचे जमनी सांबाळप, गोंयचे दोंगर दर्यो, गोंयची शेतां भातां न्हंयो सांबाळप हें तांचें एक बेजीक प्रिंसिपल आसा. आनी ताच्या अंडर जे 10 चार्टर तयार जाल्या तातूंत एक जी मागणी आसा की 39A अंडर ज्यो जागा कन्वर्ट जाल्या किंवा कन्वर्शनाचे प्रपोजलां आयल्या त्या कलमाच्या अंडर, तीच मुळात 39A काडून उडया अशें तांची एक बेजीक मागणी आसा. आनी त्या मागणे खातीर प्रसंगी रस्त्यार देवपाचो इशारोय जस्टीस फर्दिन रिबेलो आनी तांच्या सहकाऱ्यांनी ह्या पयलींच दिल्लो आसा. ते तांणी सरकाराकूय निवेदन दिलां. ह्या पयलीं एसंब्लींत तांणी बिलूय विरोधकाच्या माध्यमांतल्यान बिलूय फुडें धाडिल्लें, पूण एसंब्लीच जेन्ना कर्टेल करची पडली तेन्ना तें बील थंयच उरलां. सो अशी परिस्थिती आसतना मुख्यमंत्री जेन्ना सेटलमेंटाच्यो गजाली करता तेन्ना लोक थोडेशे चाळवल्या. मुख्यमंत्र्यान आमचें म्हणणें आतां मेरेन केन्नाच सारकें आयकून घेवना आनी जेन्ना आमकां आपयलें आनी आमकां जेन्ना सांगपाची कितें तरी संदी आशिल्ली तेन्ना मुख्यमंत्र्यान आमकां उलोवपाक दिवना. तो फक्त सांगतालो की कूळ म्हणून जें तुमकां कितें कायद्यान मेळपाक जाय तें मेळोवन दिवपा खातीर आपूण यत्न करता. हाचो अर्थ असो की प्रोजेक्ट स्क्रॅप आपूण करचो ना किंवा 39A आपूण स्क्रॅप करचो ना अशें इनडायरेक्टली CMन लोकांक ते दिसा सांगलां. निदान त्या लोकांचें तरी इम्प्रेशन तशें जालां की CMक तांचें तशें म्हणणें आयकून घेवपाचें ना. जर तांकां कायद्यान जर कितें मेळटा कूळ म्हणून जाल्यार तें सेटल करपाची मुख्यमंत्र्याची तयारी आसा.
आतां तें सेटल करपाक तशी मुख्यमंत्र्याची गरज ना. ह्यो केसी मामलेदारा कडेन जेन्ना वता तेन्ना मामलेदार आपापल्या पद्दतीन त्यो केसी सेटल करता. मुख्यमंत्री जर तांकां कितें दितलो जाल्यार ते कंपनी कडल्यान कितें तरी तांकां मेळून दिवपाची मुख्यमंत्र्याचो कदाचित विचार आसूं येता आनी कदाचित तशी ऑफर वयल्या लेवला वयल्यानूय दिली आसूं येता. आतां मुख्यमंत्र्या कडेन जे प्रपोजलां आसा ह्या प्रोजेक्टाच्या संदर्भात ते बेजीक प्रपोजल आसा ते मुळात हो प्रोजेक्ट नाका, प्रोजेक्ट तुमी रद्द करा आणि 39A जे कलम आसा ते रद्द करा. म्हणजे जर ते 39A जर रद्द जाले जाल्यार ती जी 5.5 लाख जमीन ज्या जमनीत हो येदो मोठो प्रोजेक्ट येवपाचो आसा ते सगळे रिवर्ट जातले. ती जमीन जी कन्वर्ट जाल्या ती परत आशिल्ली तशीच त्याच पोजिशनात ती जमीन येतली आनी तो थंय प्रोजेक्ट जावचो ना. सो सगळे प्रश्न सुट्टा. पूण मुख्यमंत्र्याक ते करपाचे ना अशें एकूण एक इम्प्रेशन आतां मेरेन तयार जालां आनी आंदोलनकर्त्यांक आतां दिसपाक लागलां की मुख्यमंत्र्या कडल्यान सुद्दां आतां तांकां न्याय मेळपाक कठीण आसा. सो सगळी अशी एकूण ही परिस्थिती आसा. जेन्ना अशे तरेची आंदोलनां जाता किंवा जेन्ना लोक एखाद्या विशया वयल्यान आवाज करता तेन्ना काही जे प्रश्न उपस्थित जाता तातूंत एक प्रश्न जो हालींच्या दिसांनी एक हें जाल्लो जो एक विशय तो मुख्यमंत्र्याच्या मतदारसंघात सांखळेत जेन्ना 80,000 आनी प्लस जमीन जेन्ना 39A अंडर कन्वर्शनाक आयली तेन्ना मुख्यमंत्र्यान तें प्रपोजल रद्द करपाक लायलें TCP मंत्र्याक. आतां मुख्यमंत्र्याक जर 39A नाका ह्या पयलीं आमी खूबदां हो विशय सांगला परतय आमी रिपीट करता. तुमकां 39A नाका ताका लागून ती जमीन कन्वर्ट जाल्ली तुमकां नाका तुमी ती रद्द करपाक लायली. मागीर कारापूर सरवणाच्याच बाबतींत तुमी थोडोसो असो जो वेगळो विचार करता तो कित्याक आनी तो कित्या खातीर. आनी जेन्ना इतले मोठ्या प्रमाणान जेन्ना लोक रस्त्यार देंवता आनी आंदोलनाच्या एक मोडाचेर येता तेन्ना लोकांचें आयकपाचें सांडून कंपनीचे मुख्यमंत्री कित्याक आयकता हो प्रश्न आसा. आनी खुबश्या जाणांनी हो प्रश्न उपस्थित केला. कांय जाणांनी निराशाय व्यक्त केल्या, नाराजी व्यक्त केल्या. मुख्यमंत्री आमकां उलोवपाकच दिनाशिल्लो. एक प्रश्न कोणी सुरू केलो म्हणजे आपली भुमिका आपले मत मांडपाक मुख्यमंत्री ताका तोडटालो मदीं आनी आपलें कितें तरी सांगतालो. सो अशा वातावरणांत एक म्हणजे डिस्कशन जावपाक पावना आनी अशा वातावरणांत कोणूच कोणाक कन्विन्स करपाक शकना आनी कोणूच तातूंतल्यान सॅटिस्फाय जावपाक शकना. अशी एकूण सगळी ती परिस्थिती आसा आनी परिस्थिती त्या दिसा आशिल्ली रवींद्र भवनांत. सो अशा वेळार आतां लोकांक किंवा लोकांच्या मुखार पर्याय जो एकच उरता तो म्हणजे आंदोलनाचो. म्हणजे आंदोलन तांणी कंटिन्यू करप आनी गोंयभरांतल्यान जो सपोर्ट तांकां एक अपेक्षीत आसा किंवा गोंयभरांतल्यान त्या आंदोलनांत जे लोक सहभागी जावपाक पळयता त्या सगळ्यांनी त्या आंदोलनांत आतां उडी घेवप हो एक पर्याय तांच्या मुखार आतां उरला. आनी खास करून इनफ इज इनफ ही जी चळवळ आतां गोंयांत उबी रावल्या ऑलरेडी जस्टीस फर्दिनांद रुबिलो हांच्या नेतृत्वा सकयल ती चळवळ आतां इंटेन्सिफायड करची पडटली. जर सरकारूय आयकना आनी जर कंपनी आयकना जाल्यार लोकांचें कोणें तरी आयकपाक जाय. ताका लागून लोकांनी आतां कारापूर सरवणा खातीर उबें रावचें पडटलें अशें एक सादारण एक दिशा आतां स्पश्ट जाल्या. मुख्यमंत्र्यांनी जर लोकांक आपयल्ले जाल्यार मुख्यमंत्र्यांनी विचारपाक जाय आशिल्लें की बाबा तुमकां प्रोजेक्ट कित्याक नाका आनी जर तो तातूंतल्यान जर लोकांक भंय आसा की आमचे गांव उरचे ना तो प्रोजेक्ट जर जालो जाल्यार आमचें अस्तित्व उरचें ना अशें जर लोकांक दिसता जाल्यार मुख्यमंत्र्यांनी ताजेर कितें तरी एक स्पश्टीकरण दिवपाचें की बाबा कितें शक्य आसा की कितें मार्ग आसा त्या हाजेर तें उलोवपाक जाय आशिल्लें. तर मुख्यमंत्री हें कितें तरी वेगळें उलयता आनी तांचें म्हणणें अशें की मुख्यमंत्री सांगता की इतले जरी थंय फ्लॅट किंवा इतले जरी थंय बंगले आयले तर ते सगळे लोक खंय थंय रावचे ना तेंचे खातीर हॉलिडे होम आसतले. आतां मुख्यमंत्र्यांनी ह्या विशयाचेर बरोच अभ्यास केला अशें एकूण तांच्या उलोवण्या वयल्यान दिसता आनी लोक सांगता त्या कोतान मुख्यमंत्री आतां कन्विन्स आसा की तो प्रोजेक्ट तसो कांय हानी करचो ना. तो आयलो म्हूण कोणाचें नुकसाण जावचें ना
आनी तो जर येता जाल्यार तो खंय तरी आपले कायद्यान येता आनी जर चुकता कोणाचें जाल्यार तें लोकांचें चुकता असो तो एकूण सरासरी तो एक विचार आसा. सो आतां एक प्रश्न असो निर्माण जातलो ह्या फुडें की आंदोलन केन्ना सुरू जातलें आनी तें कशा पद्दतीन फुडें वतलें, ताचें नेतृत्व कशें डिसिजनां घेतलें किंवा कशे तरेन एक सुरवात करतले त्या आंदोलनाची. कारण आंदोलन ऑलरेडी सुरू जालां, पूण जर स्टेट वायड जर आंदोलन सुरू जावपाचें जालें जाल्यार तें आतां कशें सुरू जावप. कारण 15 दिसांची मुदत दिल्ली जस्टीस फर्दिन रिबेलो हांणी सरकाराक सांगिल्लें की तो स्क्रॅप करा म्हणून. तो अजून काय आतां ऑलमोस्ट म्हयनो जायत आयलो तरी तो अजून स्क्रॅप जायना किंवा स्क्रॅप जावना. फुडें आतां कितें जातलें हाची भुमिका जे चळवळ आसा तेची भुमिका नेमकी कितें आसतली. इनफ इज इनफ हें आतां कशे तरेन आंदोलन आपल्या हातान घेतलें आनी लोकांक जे स्थानीक लोक थंय जे चळवळ करता की स्थानीक लोक ज्या तरेन थंय आतां फाटले कांय दिसां सावन 3 सप्तकां जालीं थंय ज्या तरेन थंय आंदोलन करता तांकां कशे तरेन सपोर्ट करतले हें आतां एकदां स्पश्ट जावपाक जाय. कारण दर दिसा लोक प्रश्न विचारता, नवे नवे लोक थंय वचून बसता, तांकां पाठिंबो दिता, पूण ह्यो गजाली ह्यो एक खंय तरी एक वैयक्तीक पातळीचेरच आतां मेरेन सुरू आसा. पूण जर ताका एक सामुहीक जर आंदोलनाचो जर एक रूप दिवपाचें जालें जाल्यार तें कशें आसतलें हें आतां एकदां स्पश्ट जावचें पडटलें किंवा स्पश्ट कोणें तरी करचें पडटलें अशी ही एकूण परिस्थिती आसा. सत्ते फुडें शाणपण ना अशी एक म्हण आसा. गोंयांत सद्या सत्ते फुडें कोणाचें शाणपण आसा अशें दिसना. पूण शेवटाक लोक हे सत्ता घडयता आनी लोक हे सत्ता मोडटा. जर गरज पडली जाल्यार सत्ता उलथून उडोवपाची ताकद लोकां मदीं आसता. ह्याच लोकांच्या आंदोलनांतल्यान 2-3 कडेन ह्या चळवळींक यश मेळ्ळां. तातूंतली एक जी सुरवात जी जाल्ली ती चिंबल जाल्ली, ताच्या पयलीं हरमल जाल्ली, ताच्या उपरांत शिरदोन जाली, ताच्या उपरांत मिराबाग जाली. ही सगळीं आंदोलनां मदीं कोड्रा जाली IIT प्रोजेक्टाच्या विरोधात. ही सगळीं आंदोलनां जन आंदोलनां ही यशस्वी जालीं. जाल्यार कारापूर सरवणाचें आंदोलन हें नेमकें आतां फुडें कशें वतलें आनी ताचें यशा अपयश हें कित्या वयल्यान ठरतलें हें एकदां चळवळ जे करपी आसा गोंया खातीर, गोंय राखपा खातीर, त्या इनफ इज इनफ किंवा बाकीचे जे चळवळीचे जे प्रमुख कार्यकर्ते आसा जाणीं आतां मेरेन चळवळी चलयल्या तांणी एक भुमिका घेवन स्पश्ट करचें पडटलें. कारण परिस्थिती जशी आयल्या की आतां खंय तरी उबें रावन एक विरोध हो करचोच पडटलो, विरोध हो जावचोच पडटलो. कारण केंद्र सरकार काय ह्या प्रोजेक्टाच्या हो प्रोजेक्ट रद्द करपाच्या बाजून ना. राज्य सरकाराची एकूण जर हें पळयलें भुमिका जाल्यार सुद्दां ती प्रोजेक्टाक सपोर्ट करपाचीच आतां मेरेन दिसून आयल्या किंवा दिसता. आनी परचे जर मुख्यमंत्र्याची जर मिटींग पळयली स्थानिकां बरोबरची जाल्यार मुख्यमंत्री हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप करपाच्या बाजून आसा अशें अजिबात दिसना. तेन्ना आतां खंय तरी एक डिसिजन घेवपाची किंवा एक ठाम भुमिका घेवन फुडें वचपाची सगळ्यांचीच एक आतां जबाबदारी आयल्या किंवा वेळ आयल्या. इश्टानो, आमी हांगा थारता. आमी मांडिल्ले विचार जर तुमकां योग्य दिसता जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच ह्या विशया वयली तुमचीं मतां तुमी कमेंट बॉक्सान मांडात. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.